ती वस्तू जावपाकूच जाय. आमच्या ऑफिसरा फाटल्यान आमी रावपाक जाय आनी ज्या ऑफिसरान खरें ते म्युन्सिपालिटी लेवल बरें काम केलां पळय न्हू त्याच्या फाटल्यान आमी सारखे रावना न्हू जाल्यार आमकां लज. हितून हांव परत सांगता, हितून मिनिस्टराची कांय चूक ना. तो मिनिस्टर अपसेट आसा कित्याक आपलें काम जावना म्हणून. तेच कितें आतां हांव कितें म्हणटा, ह्या स्टेजीर जेन्ना आमी पावल्या 1 वर्सां, हे आमच्या चीफ ऑफिसरान बरें काम केलें म्हणून हे गोश्टी घडल्यो. आतां हे लास्ट आमचो पॉयंट उरलो, हे आमचे वेवर्साचे आत्तां लास्ट पॉयंट आसलो तोय बीन आमी सुटावो आमच्या चीफ ऑफिसरान केल्लो आनी तितून आमचे ओल्ड लॅक्सीचे 2 मिटिंग्यो जाल्यो. आतां खंय तरी आमचो न्यू चीफ ऑफिसर येयला, तेणी तो सुटावो करून ती बेगीन पास करून ती एक दिवची, कित्याक आमचो म्युन्सिपालिटीचे रेव्हेन्यू खातीर आनी इन फ्युचर खंयच प्रॉब्लम जावपा ना. म्हणून हो आमी तुमचे कडेन मागता चीफ ऑफिसर. ऑलरेडी आमी 70-80% काम जाल्लेलें आसा, बाकीचे 20-30% आसा ते बेगीन तुवें करचें तुमच्या हातूंतून आनी एक बरी सुरवात करची म्युन्सिपालिटी. ह्या चीफ ऑफिसरा बद्दल कांयच डावट ना, 100% करतलो. 1 लाख म्युन्सिपालिटीन काम करून येयल्लो. प्रॉब्लम कितें जाता, जो पयलो चीफ ऑफिसर आसलो पळय ती स्टडी करपाक लागून टायम वयता. जी म्युन्सिपालिटी आहा पळय ती डिफरंट म्युन्सिपालिटी, तूं ती मातशी बेगीन स्टडी कर. कित्याक सांग तेणी जाग्यार घातलेले हांव ना कित्याक मिनीट डायरेक्ट ब्लेम करता चेअरपर्सनाक. तेणी मिनिट्स करूंक ना म्हणून तो मिनिस्टर बेजारलो. पूण आमी सगळे तेणी केल्लेले आनी तेणी खूब कामां केल्लीं. फक्त वयताना खंयचोच ऑफिसर नितीन म्हणटा पळय खंयचोच ऑफिसर वयताना वायट म्हणून हांव सांगून वचपाक जायना. बरें काम केल्लें नो डावट. इवन हो चीफ ऑफिसर बरें काम करतलो त्याच धर्तीचेर म्हाका आमकां दिसता, कित्याक म्हाका ती खबर आहा, वर्कींग खबर आसा आनी काम केल्लेलो मनीस आहा तो. आनी फक्त तूं मात फाटल्यान लाग सायन बी मारनाका लागून पळय सगळे जाले ते मिनिट्स आयज तो कन्फर्म करूंक ना. आयज दुसरी आनी एक मिटींग करतलो. चिंत तूं आयज मिनिस्टर कितें करतलो तूं हाली भोंवपाक कमी कर. सांग चड भोंव आयज मिनिस्टरान कितें म्हणपाचें जाय जाल्यार तूं कश्मीर वचपाचो हळू कर. मिनिट्स करताय मिनिट्स हे कितें. Please keep the respect of the previous CEO. This is our request, all councillors, because he is a good man. आणि तेणे कांयच मिस्टेक करूना. मिनिस्टर हॅज बीन मिसइन्फॉर्म्ड. मिनिस्टराची मिस्टेकूय ना. आमी सगळ्यांनी पास केला हे. ऑल 25 काउन्सिलर्स पास दिस रेजोल्यूशन. इट्स नॉट कन्फर्म. वी डोंट नो वाय इट्स नॉट कन्फर्म फॉर 3 months. ऑन दॅट यू प्लीज गिव्ह अ क्लॅरिफिकेशन अँड प्लीज क्लिअर द नेम ऑफ दॅट सीओ. एक टॉपिक जालो. एक्चुअली द थिंग इज लायक दिस. 3 महिने पयलीं इन ऑक्टोबर मिटींग जाल्ली आमची, काउन्सील मिटींग जाल्ली. त्या काउन्सील मिटींगेन इवन मविन सर हू इज द मिनिस्टर एंड हू इज द MLA of Kavlim constituency. This is regarding housing board colony airport, new warden, regarding regularization of some of the structures over there. With regards to that, municipality in full support केल्लो त्या resolution. Entire 25 councillors जे आहले, आमी सगळ्यांनी support केल्लो regarding granting approval. Now we have to forward it to the government. Actually, it's the government that takes the decision. It is rooted through us. So ते जे decision जाल्ले Octoberan, that minutes had to be confirmed. So the minutes that are confirmed, minutes confirmation अजूनही जावंक ना. आता मिनिट्स जे कन्फर्मेशन आसता पळय दॅट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द चेअरपर्सन, नॉट द चीफ ऑफिसर. इट इज द chairperson who calls for the meeting. It is the chairperson who conducts the meeting. It's the office of the chairperson that is responsible for the minutes. So actually CO has got nothing to do with the minutes. Until the minutes reach him, he doesn't have any role. Now we do not know till date. Even आज meeting झाली, आजही meeting झाली, अजूनपर्यंत ते मिटिंगाचे मिनिट्स अजूनही कन्फर्म जाऊ नये. सो वेन द मिनिट्स आर नॉट कन्फर्म देर इज आय डोंट नो हाऊ इट कुड बी सेंड टू द गव्हर्नमेंट. सो देर इज सम मिसकम्युनिकेशन दॅट हॅज हॅपन्ड. ऑफकोर्स फ्रॉम Mavin sir's point of view, he is working for the people. So when he is working for the people, obviously he wants that the work should be done. 3 months have passed. Why has that not reached the government? There is something that has happened from our office. आमच्या म्युन्सिपालिटीचे जे ऑफिस आहा पळय एक मिसकम्युनिकेशन जालां की Mavin सराक ते प्रॉपरली तेका इन्फॉर्मेशन पावंक ना रिगार्डिंग दिस मिनिट्स नॉट बीन कन्फर्म्ड. सो दॅट बीइंग द केस, इट्स सॅड वॉट हॅज हॅपन्ड वेर इन honest officer and one of the best officers. I mean, there are good CEOs and he's one of the better CEOs that we've had. So he's been transferred now. There's a new CEO here. Of course, that's a process. Process continues. There's nothing I can say about that. पूण जे जाले म्हाका दिसता आमचो जो चेअरपर्सन आहा तेणे एक मिटींग तेच उलोवप जालें that he has to give a clarification. He has to clarify as to what is the actual
truth behind this story? पळय फाटल्या दिसांनी एक हांव नकळो एक अनटुवर्ड इन्सिडंट म्हटल्यार आतां जो घडपाक जायना आसलें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो चीफ ऑफिसर एक्स चीफ ऑफिसर बाब दिपेश पिळकरान 1 वर्सान खूब बरें काम केल्लें आनी खुबशे इश्यू त्यांनी जाग्यार घेतलेले म्युन्सिपालिटीचे. मागीर रिकवरी आसूं आमचे त्यांचे एरियाज आसूं किंवा लिजाची सेटलमेंट आसूं खुबशे इनफॅक्ट आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो त्यांनी पळय जे काम केलां ते एकदम बरें काम केल्लें त्यांनी. आतां खंय तरी कितें जालें एक इश्यू आसलेलो हावसिंग बोर्डाचे जो प्रपोजल आसलेलो आनी लास्ट 28 ऑक्टोबराक एक आमची स्पेशल मिटींग जाल्ली आनी जे मिटींगेक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर प्रेझेंट आसलेलो. त्या मिटींगेक आमी सगळ्यांनी युनॅनिमसली त्या प्रपोजलाक सपोर्ट केल्लो. तेजे उपरांत आयज 3 म्हयने जाले ते मिनिट्स खंय तरी फायनल जावंक पावूंक ना. आतां मिनिस्टर खूब त्रास करून लोकांचे चित्ता बरें ताका जाय जाल्यार हावसिंग बोर्डाच्या लोकांचे ते काम आहा पळय ती बेगीन तेंच्या नांवार जाल्ली. पण खंय तरी हांगासर खंय तरी आमचे म्युन्सिपालिटी कडेन चूक जाली. सो खंय तरी एक रॉंग हे जालें की म्हणल्यार कन्फ्युजन जालें की मिनिस्टराक दिसलें की खंय तरी आमचो चीफ ऑफिसर ताका जबाबदार आसा. पण आयज आमी जेन्ना सगळे 24 कावन्सिलर जेन्ना चेअरपर्सना कडेन उलयले तेन्ना एक कळोन आमकां येयलें की आयज सुद्दां पळय ते मिनिट्स कन्फर्म जावंक ना. सो हेजो अर्थ आमी खंय तरी आमचो चीफ ऑफिसर फेल जावन आसलेलो, आमचे चेअरपर्सन फेल जाल्लो ते मिनिट्स फायनल करपाक आनी कन्फर्म करून घेवपाक. सो आयज जावं ना हेजे वयल्यान तुमकां कळटा की ते मिनिट्स रेडीच नासलेले आनी तितून चीफ ऑफिसराची कांयच चूक नासलेली दिपेश पिळकराची. सो आयज ते खंय तरी क्लियर जालेले आसा आनी अवश्य राग जो आसा मिनिस्टराचो तो स्वाभावीक आसा. तो खूब त्रास घालता एफर्ट घालता आपलें काम करपाक लागून. पण खंय तरी जेन्ना ताका म्युन्सिपालिटीचो सपोर्ट मेळना तर अवश्य ताका वायट दिसलो आसतलें. पण एक कन्फ्युजन जे आसलेलें एक खंय तरी की बाबा हितून चीफ ऑफिसर हे आसलेलो तो आयज सगळ्यांक कळोन आतां कळटलें की एका जबाबदार आमचो चेअरपर्सन आमी आसलेले ना की आमचो एक्स चीफ ऑफिसर. स्वाभाविक आसा कितें मावळी कुदरेन आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा दाबोलीचो एमएलए आसा तेणे सगळ्यांक उतर दिला आनी सगळ्यांक खबर आसा की मावळी कुदरेन हो उतराचो मनीस म्हणून. आनी 3 म्हयन्या पयलीं ऑक्टोबरान मिटींग घेतलेली हांगसर आमचे कावन्सिलान मिटींग घेतली. तेच्या पयलीं जीत आरोलकर आसा गोवा हावसिंग बोर्डाचो चेअरमॅन तेजे थ्रू मिटींग घेतली आमी आनी सरान पयलीं कन्वीन केल्ली मिटींग आनी सगळ्यांक एश्युरन्स दिल्ले कमिटमेंट केल्ले की ही लिगलायझेशन घरा सारकी करतले म्हणून हावसिंग बोर्डाची निवाड्यान. आनी ताचो ठराव आमी म्युन्सिपालिटीन घेतलो ऑक्टोबर म्हयन्यान. 3 म्हयने जाले जाल्यार तितून ठरावाचो ती जी आसा मिनिट्स आसा ती चेअरपर्सनाची खंय तरी मिस्टेक आसा. आमी कावन्सिलाची दुखून काय फायदो ना. चेअरपर्सनान कमीट केल्ले आसा की चेअरपर्सनान आपली मिटींग आसा कित्याक फायल तेच्या चेअरपर्सनाच्या हेजेर आसली म्हणून टेबलाचेर आसलेली आनी ह्या चीफ ऑफिसरानूच सांगलेलें आसा की आपले तितून काय मिस्टेक ना म्हणून. पूण जो राग आसा मावळी कुदरेचो राग असो म्हणना पूण ते स्वाभाविक आसा. त्याची ट्रान्सफर आसा म्हूण सांगलें तेची काडपाचें सांगलें ताची जाल्यार तो विशय वेगळो. पूण जेन्ना कमिटमेंट करता लोकां खातीर चीफ ऑफिसराचें काम आसता की ताचो फॉलोअप करप आसता म्हणून. आनी चीफ ऑफिसर पयलींच क्लॅरिफाय करपाक जाय आपल्या कडेन फायल ना म्हणून ती आनी जेणे करून चेअरपर्सना कडेन आसा म्हणून. पूण तशें करूंक ना आनी चेअरपर्सन वळखी बदला कित्याक लागून आपल्या कडेन फायल आसा तेणी ती मिनिट्स प्रिपेअर करून ते फुडें धाडपा आसलें कावन्सिल मिटिंगाक आनी तेन्नाच खंयचो तरी रेग्युलेशन इश्यू आसा तो सुटाव जाता आसलो. पूण तशें कांय जावना आनी सरान जे कमिटमेंट केल्लें मावळी कुदरेन कमिटमेंट केल्लें आसा खंय तरी ताका दुखतालें कित्याक लागून आपूण जेन्ना कमिटमेंट करता लोकां खातीर लोकांक उतर दिता ते पुराय जावना म्हणून ताका खंय तरी दुखलें आसतलें आनी तेणी तो स्टेटमेंट केलो आसतलो. तेजी कांय मिस्टेक ना तितून. हांव तेच्या मावळी कुदरेन फाटल्यान आसा. हांव चेअरपर्सनाक हे करता विनंती करता की जो आतां ट्रान्सफर जाता तो विशय वेगळो पूण आतां तरी खंय तरी तेंच्यांनी तो कावन्सिलान घालून हो विशय जो आसा तो सुटाव करचो आनी जे मावळी कुदरेन उतर दिलें आसा ते फुलफील करचें अशें म्हणून. पळय आमचो चीफ ऑफिसर आसा एकदम बरो मनीस. कित्याक आमी फर्स्ट टायमार हे पण आमचे अशें वे ऑफ तेजें वर्कींग पळयलां न्हू म्हणल्यार सदांच कसलें काम केल्यार एक पॉझिटिव्ह अप्रोच घेतालो. एक फर्स्ट आमचो HPCLचो एक इश्यू आसलो कितकी वर्सांच हे आसलो बाकीच्या ऑफिसरांनी ट्राय केले पण हे ऑफिसरान एक फॉलोअप घेवन ते केले. आनी नॉर्मली तूं नोट करतलो आमी लास्ट जर नोट केलो जाल्यार आमचो सॅलरी जे स्टाफाक दिवंक जायना आसली आमी लास्ट सप्टेंबर म्हणल्यार पावताली ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर म्हणल्यार अक्षरशः आमची जायना आसली स्टाफ सॅलरी स्ट्रायकाक बी वचपाचें. पण म्हाका दिसता हे फर्स्ट टायम अशें जालां की तेंची कंटिन्युअस सॅलरी जाली आनी अजून आमचे कडेन इतकी एक्सेस फंड आहा की आमी ॲटली आनी 3 मंथ तरी आमी तेंचे सॅलरी दिवपाक शकता. परत तशेंच लास्ट 10 वर्सां जालीं जे आमचे स्टाफ रिटायर जाल्ले तेंचे रिटायरमेंट बेनिफीट दिवंक जावना आसलें. पण जेन्ना हो आमचे फंड्स हे सीओ खातीर आमचे फंड्स येयले तेन्ना आमी तेंचे पेमेंट्स दिवन तेंचे सुटावो केलो. प्लस 7th पे कमिशन जे खूब तेंपान पेंडींग आसले तेवूय तेणें हे केले. आनी एक इम्पॉर्टंट इश्यू म्हटल्यार आमचो गार्बेज पळयातले सदांच कितें इश्यू आसताले पण हो सीओ फाटल्यान लागून जे आमचे इंजिनियराक तेंचे धरून प्लस आमचो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट चेअरमॅन तेंचे
हातीन घेवन हांगा जे गार्बेज आसली ती सेग्रिगेट करून एक प्लेस केली. आमच्याकडे एक गार्बेज घालपाक जागो नासतालो, पण आता तुम्ही वचून पळयत जाल्यार खूप जागो अशी केली जाल्यार आमी एटलीस्ट एक 2-3 महिने जागो घालूंक शकून एक बरो मॅनेजमेंट करूंक शकता. आणि मिनिस्टरान म्हाका खंय तरी मिस कम्युनिकेशन जालें आसलें, कित्याक एक प्रोजेक्ट हाडप आनी ते फॉलोअप करून जर करप म्हणजे एक प्रत्येक मिनिस्टरचे एम आसता आणि ते आपल्या लोकांक उतर दिल्ले आसता आणि ते तेच्या खातीर पाठपुरावो करता. पण जेन्ना खंय तरी मिस कम्युनिकेशन जालें तेन्ना एक रॉंग मेसेज पावली आणि जे सीओ कमचे ट्रान्सफर जावचो पडलो. पण तशें जावंक जायनासलें. एक खंय तरी एक आमची म्युन्सिपालिटीची मिस्टेक आहा की जे मिटींग आमी ऑक्टोबरान जाली आणि 3 महिने आमी तेजेर मिनिट्स जावंक ना आणि तेच्या खातीर खंय तरी हो इश्यू जावंक पावला. म्हणजे कशा प्रॉब्लेम कसो जालो, मिसकम्युनिकेशन जालें, मिनिस्टराची मिस्टेक ना. मिनिस्टर आबा आमचो पॉवरफुल मिनिस्टर, कामां बरी करता. आमकां म्युन्सिपालिटीकूय तेची मदत आनी हातभार खूब लागलो आसा. जी आता आमकां जे आमी फंड म्हणटा HPCL आसूं नाजाल्यार आता लोकांक आमी 7P एरियाज दिला, हितून सगळो हातभार आमच्या आमदाराचो आनी मिनिस्टराचो आसा. पूण खंय तरी मिनिस्टरान आमकां एक काम सांगलेलें आबा ते न्यू वाडे हावसिंग बोर्डाचे, आनी ते हावसिंग बोर्डाचें काम आमचे कडेन मिनिट्स आमचे कडेन जावंक पावूंक ना आनी डिले जाले. ते कावन्सिला कडेन जाले, ते म्हाजे कडेन जाले. म्हणून खंय तरी मिसकम्युनिकेशन जावन ते आपल्या सराक कशा आपणाचे एरिया आनी आपणाच्या लोकांक त्यांनी जेन्ना प्रॉमिस केले ते प्रॉमिस खंय तरी सुटावो सॅटिस्फाय जावंक ना. म्हणून त्या हेतून मिनिस्टर उलयलो, पूण मिनिस्टरच्या हेतून काय मिस्टेक ना. हेतून सगळी मिस्टेक आहा ती आमची कावन्सिलाची मिस्टेक आहा. कित्याक चीफ ऑफिसरान ह्या ज्या वर्सांनी जी कामां केल्या ती म्हाका दिसता बाबा खंयच्याच चीफ ऑफिसरान करूंक ना. एज पर माय नॉलेज असो चीफ ऑफिसर येवपाक खूब मुश्कील आसा. आणि जी त्यांनी आता आम्ही म्हणतात 7P आसूं नाल्यार HPCLाचो इश्यू आसूं नाल्यार ओल्ड लेसी आसूं, हो सगळो आमी सुटावो केला. आमी रीण मुक्त जाल्या. आमचे जे ओल्ड जे एम्प्लॉय आसलेले तांकां खंयसर तरी आमचे पैसे मेळोंक ना, ते पैसे आमी तांकां दिले. म्हटल्यार आमी हेज ऑफ नाव आमी म्युन्सिपालिटी खंयच्याच एम्प्लॉयक आमी एक रीण ना. म्हणून आमी खरेंच चीफ ऑफिसराचे हे मागपाचे, त्यांनी बरें काम केला, ताका त्याचो अवॉर्ड ताका दिवपाचो. प्लस आमी आमची मिस्टेकूय मानपाची बाबा आमी खंय तरी 3 महिने आमी डिले जाला आमचे कडसून. ती आमी मिनिट्स ते आमी मिटींग घेवंक पावोंक ना. म्हणून हांव मागता बाबा हितून मिनिस्टराची मिस्टेक ना, बाबा ते मिसकम्युनिकेशन जालें आनी कोणी तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें म्हणून सगळी घटना घडली. म्हणल्यार हो चीफ ऑफिसर ओरस जाल्ला ताका जावपा येयल्लें ओरस क्लियरली, आनी तो बरो काम करतालो, तो केपेबल आसलो, बरो काम करतालो. आनी तेणें जायती म्युन्सिपालिटी आमची तूं जाणा आसतलो, तूं जाणा आसता सगळे म्युन्सिपालिटी जाली आतां आमी कितले वर्स जाली म्युन्सिपालिटी कंडिशन सामकी बॅड आसली. आनी हो चीफ ऑफिसर येतकूच म्युन्सिपालिटीचे कितें पूण उदरगत जाल्या, कित्याक तेणें 2-3 आमचे प्रश्न जायते वर्सांचे सुटावे केले. एक म्हणटा तो HPCLाचो, तो जायते वर्सां पेंडींग आसलो इश्यू, तो एक केलो. मागीर आमचे कामदारांचे 7P ते एरियस आसले तेय तेणें करून दिले. तो HPCL इश्यू जातकूच तोय प्रॉब्लम सॉल्व जालो. आनी तेणें जायते प्रश्नय जायते सॉल्व केले. आमचे सगळे म्युन्सिपालिटीचे तुमी जाणा आसतले एक 5 वर्सां आमचो पेमेंट जायनासलो, पेमेंट उब जायनासलो, तो तेणें उब करून दिलो. आनी आमकां हे वर्सान तो आसोसून आमकां पेमेंटाक प्रॉब्लम जालो ना स्टाफाचे. आनी ते बरें काम करतालो, तो केपेबल आसलोलो. पूण आतां मिनिस्टराचें कितें जालें खबर ना, ताका मिसअंडरस्टँडींग जालो आसता, कितें जालें आसतलें. पूण मिस्टेक आमची चेअरपर्सनाची, आमची म्युन्सिपालिटी आमची. कित्याक रेजोल्युशन आमी घेवन ते कन्फर्म करपाक लागले. कन्फर्म जालें ना म्हण ते प्रॉब्लम जालें. इतलो म्हयनो जाले, कित्याक ऑक्टोबरान ते जालें ना कन्फर्म. ते पयलीं जातकूच तो इश्यू सॉल्व जावपाचो. पूण हांव सांगूंक सोदतां की येतलो आमकां चीफ ऑफिसर अजून मेळो ना. आनी मेळपाना म्हाका दिसता फुडें हो चीफ ऑफिसर बरें काम करतलो. म्हाका दिसता हो चीफ ऑफिसर तोय बरें काम करतलो. पूण हो गेलो चीफ ऑफिसर आनी तेलो चीफ ऑफिसर म्हाका 2 टर्म जाले, 10 वर्स जाली. त्या टायमान 10 वर्सां टायमान म्हाका तेलो चीफ ऑफिसर हांवें चोयलो ना, पूण बरें काम करतालो. सगळें सगातान घेवन भोंवतालो कावन्सिलरान. पण आयजूय मिटींग जाली, पण आयजूय तेणी मिटींगेन चेअरपर्सनान कन्फर्म करूंक ना. ते चेअरपर्सनाची मिस्टेक, अजून तो मिस्टेक तेजी आहा. पूण तो आतां म्हणटालो पळय म्हाका मागीर मिटींगेत सांगला आपण कन्फर्म करून घेता आनी धाडटा म्हणून सांगला. जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान जेन्ना मिटींग घेतली रिगार्डिंग द हावसिंग बोर्ड, तिने ते लोकांच्या हिता खातीर ते फुडें येयल्ले. तेन्ना थंय मिसकम्युनिकेशन जालें की
मंत्र्याक दिसले की डिले आमचो ह्यो करता म्हणून कोण चीफ ऑफिसर. सो खंय तरी मिसकम्युनिकेशनान हे खंय तरी कन्क्लुजन एक तयार जालें. एक्च्युली फायल आसली मिनिट्स पेंडींग आसले. सो ती फायल आसली पेंडींग आमच्या चेअरपर्सना खातीर. सो आयज तेजे विशयूच आमी सगळो ह्यो विशय मांडलो की बाबा हे जालें ते खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी खंय तरी एक बरे जे चीफ ऑफिसर आनी हांवेनूय मिनिस्टराक म्हटलेलें ऑफिसाक की अशें आहा म्हणून कितें ती फायल पेंडींग आसली हेचे कडेन चेअरपर्सना कडेन तेज्या खातीर हे कार्य खंय तरी डिले जालें आनी तेतून मिसअंडरस्टँडींग क्रिएट जालें आनी अशें हो विशय निर्माण जालो. बाकी हरशीं पळोवंक गेल्यार तेजेर कांय ना. खंय तरी मिसअंडरस्टँडिंगा खातीर एक व्हडलो बोवाळ जालो आनी कांय नासलें हेजे इशू व्हडलो.